पावल्या पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर आयज पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार की तुमकां सगळोच खबर आसा की ह्या दिसांनी क्रायमाचो आंकडो जो आसा हो जास्त प्रमाणात सध्या गोंयांत वाडलेलो आसा. फक्त क्रायमूच न्हू तर आमी पळयलां की ह्या दिसांनी आख्या गोंयभर चोरीचे प्रकार सद्याक वाडलेले आसात. आतां हे जे चोरीचे प्रकार वाडले पळय हेची फुडली अपडेट जी घेवन आसा ही घेवन हांव सद्याक तुमच्या समोर येयलेलो आसा. तुमकां सगळोच खबर आसा की फाटल्या दिसांनी दोनापावल हांगासर एक व्हडली डकायती जाली. त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की म्हापसा गणेशपुरी हांगासर डॉक्टर घाणेकर जे आसा हेंच्या बंगल्यान चोरी जाली आनी ही जी चोरी जाली ही कमीत कमी 50 लाखां मेरेन चोरी जाली आसा. ही तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतली. हेचो तपास सध्या गोवा पुलीस आनी म्हापसा पुलीस जे आसा हे सध्या ह्या डकायती फाटल्यान करीत आसात. तर त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की पर्रा ह्या वाठारांत चोरी जाली. त्याच्या उपरांत आमी पळयलां 2 दीस आदी पर्वरी वाठारांत एक व्हडली हाय प्रोफायल जी सोसायटी आसा त्या सोसायटीन चोरी जाल्ली आसा. आता ही जी हाय प्रोफायल सोसायटी आसा ही आसा देवश्री ग्रीन अपार्टमेंट जे आसा हेतून चोरी जाल्ली आसा. आनी दुसरी जी चोरी जाल्या ही जाल्या म्हापसा पेडे हांगासर जे प्रुडंटियल जे पॅराडायज प्लाम म्हणून जी सोसायटी आसा अपार्टमेंट आसा हेतून 2 फ्लॅटांनी चोरी जाल्ली आसा. जी म्हापसा देवश्री ग्रीन अपार्टमेंटान जी चोरी जाल्या ही जाल्या एप्रॉक्सिमेट 6 लाखां मेरेन आनी जी म्हापसा पेडे हांगासर जी चोरी जाल्या ती जाल्या 35 लाखां मेरेन. आता ह्या चोरये बद्दल सध्या गोवा पुलीस म्हापसा पुलीस आणि पर्वरी पुलीस जो आसा हेंचो तपास सध्या चालू आसा. 2 दिसां पयलीं आमी पळयलां की पर्वरी पुलिसांचो जेन्ना ह्या चोरये फाटल्यान चालू आसलो तेंच्यांनी कमीत कमी 11 जाणांक तेंच्यांनी आपल्या ताब्यात दवरले सस्पिशियस म्हणून आनी तेंच्यांनी कारवाय जी आसा ही चालू केली. जेन्ना लेट नायट मेरेन जेन्ना तेंची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें तेन्ना अशें कळून येयलें की जे दोनूय चोरयो जाल्या जी पर्वरी जी चोरी जाल्या देवश्री ग्रीन अपार्टमेंटान आनी जी म्हापसा फ्लॅटान जी चोरी जाल्या पळय प्रुडंटियल अपार्टमेंटान तेचें कनेक्शन जें आसा हें मध्य प्रदेश हांगासर तेचें कनेक्शन आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवली. ही गजाल जेन्ना पर्वरी पुलिशेक वा म्हापसा पुलिशेक कळटात पर्वरी पुलीस आनी म्हापसा पुलिसांनी एक स्पेशल टीम जी आसा ही फॉर्म केली आनी ही जी स्पेशल टीम तेंच्यांनी फॉर्म केली आनी ती स्पेशल टीम गेली मध्य प्रदेश हांगासर त्या चोराक धरपा खातीर. कित्याक एक लीड अशी पर्वरी पुलिशेक मेवली की जो मेन तांचो जो गँग लिडर जो आसा हो चोरयो करपा खातीर तो रावपी आसा मध्य प्रदेश हांगासरलो आनी ताचो एक वांगडी आसा. ह्याच कारणाक लागून जी पर्वरी पुलिसांची जी टीम आसा ती गेली मध्य प्रदेश हांगासर आनी विथ द कोऑर्डिनेशन विथ लोकल मध्य प्रदेशाचे पुलीस जे आसा तांकां वांगडा घेवन गेली त्या चोराक धरपा खातीर. आनी जेन्ना ते बमिदिया हांगासर जेन्ना ते गांवांत पावले त्या चोराक धरपा खातीर तांकां कमीत कमी पुलिसांक अशें यश मेळ्ळें की 1 ते 1.5 किलोमिटर तेंच्यांनी चेस करून त्या चोराक तेंच्यांनी आपल्या ताब्यात दवरलो अरेस्ट केलो आनी अरेस्ट केल्या उपरांत जेन्ना ताका तेंच्यांनी गाडयेन बसयलो आनी रिमांडा खातीर जेन्ना जोबट हांगासर GMFC कोर्टान व्हरताले त्याच टायमार जे चोराचे जे काही वांगडी फ्रेंड जे आसात पळय तेंच्यांनी 15 ते 20 गाडयो ते घेवन येयले तोंडाक मास्क बांदून आनी गोवा पुलिसांची गाडी जी आसा ही फुडें वतान तेंच्यांनी आडयी घातली पळय ती तेंच्यांनी हल्लो करपाक सुरवात केलो. आतां हो जो हल्लो करपाक सुरवात केलो हेतून तेंच्यांनी कोयत्याचो वापर केलो दाण्यांचो वापर केलो आनी फातरांचो वापर केलो. थेट तेंच्यांनी फातर गोवा पुलिसांच्या गाडयेचेर मारपाक सुरवात केली आनी ह्या हेतून गोवा पुलिसांची गाडी जी आसा ही पूर्णपणे डॅमेज जाल्ली आसा. गोवा पुलिसाचो एक स्टाफ आसा हेका सुद्दां मायनर इंजरीज जाल्ली आसा. हे जेन्ना सगळें मॉब जालें सगळो जो हल्लो जालो थंयसर ह्या हेतून मध्य प्रदेश पुलिसांनी पुलिसांचो फोर्स मागयलो आनी गोवा पुलिसांक बरे तरेन सेफली थंयसून भायर काडल्या उपरांत जोबट हांगासर GMFC कोर्टान गोवा पुलीस कोर्टान प्रोड्यूस केलो ते एक्युजाक आनी त्याचो ट्रांझीट रिमांड घेतलो आनी ट्रांझीट रिमांड घेतल्या उपरांत ताका सध्या गोवा पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक हाडलेले आसा. आता जे मॉप जाले हांगासर आनी जो हल्लो जालो गोवा पुलिसांचेर ह्या हेचेर एक सेपरेट एक FIR जी आसा ही सद्याक रजिस्टर जाल्ली आसा आनी हेचो तपास जो आसा मध्य प्रदेश पुलीस सद्याक करीत आसात. मध्य प्रदेश पुलिसाक एक अशी इन्फॉर्मेशन मेवली की जे हल्लो करपाक जे चोराचे जे वांगडी जे येयलेले कोयतो घेवन दाणे घेवन आनी फातर घेवन ह्या हेचेर एक गाडी जी आसा ही ते सोडून थंयसर गेले आनी मध्य प्रदेश पुलिसाक एक CCTV फुटेज सापडली काही फोटो सापडले काही व्हिडिओ सापडले आनी ह्या हेचेर तांचो फुडलो तपास जो आसा सद्याक चालू आसा. व त्याच प्रमाणे आता सध्या जो एक्यूज आसा पळय ताका सध्या पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक हाडलेले आसा आनी हो जो एक्यूज आसा हेचें नांव जावन आसा हिरा सिंग म्हणून वो 38 वर्साचो रावपी मध्य प्रदेश हांगासरलो. ताका आतां तो एक्यूज आसा पळय ताका सध्या पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर सद्याक हाडलेले आसा. तेची लिगल फॉर्मेलिटी जी आसा ही हांगासर आतां कंप्लीट केल्ली वयतली. ताका मेडिकलाक व्हरतले आनी मेडिकलाक व्हरून हाडल्या उपरांत ताका म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्लो वयतलो रिमांडा खातीर.
आता आम्ही फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की कोर्टातर्फे कितल्या दिसाचो रिमांड ह्या एक्युजाक मेळटा पळय तो व त्याच प्रमाणे तो पुलिसाक कशा तरेन कॉपरेट करता व त्याच्या फाटल्यान आनी कितले जाण इन्वॉल्ड आसा हे चोरी करपा खातीर ही पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी पर्वरी पुलिसा कडल्यानूच जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करूया. सध्या गोवा पुलीस व जे विथ द कोऑर्डिनेशन विथ पर्वरी पुलीस आणि म्हापसा पुलिसाक ह्या हेचेर आज बरे तरेन यश मेवलेले आसा आणि ह्या हेतून त्यांच्यानी एका एक्युजाक अरेस्ट करून आपल्या सद्याक ताब्यात दवरलेलो आसा. सो ह्या चोरये बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, पर्वरच्यान.